वर्सा पद्दतीन जे आसा हे गवळादेवी जात्रेक हांगसर येयल्ले आनी वर्सान वर्स आमी पळयता की जो आमचो गोंयचो भाग आसा सांगे मतदारसंघाकच येता जो जुना गांव आसा जो गवळादेवी येतना एक वाटेर एक गांव मेळटा आनी ते एंडींग पॉयंट आसा ह्या जाग्यार पावचे पयलीं जो रोड आसा हो सामको धाकलो आसा आनी थंयच चडान चडशें जें आसा हें थंयच ब्लॉक जाता। आमी पळयता की गोंया भितर कितलेशेच दोंगर कापणी जाता, कितलेशेच शेतांनी शेतां पुरोवन घरां बांदली वयता, व्हडले व्हडले बिल्डिंगा हाडल्यो जाता। आयज अशें दिसता हांगासर पावता तेन्ना आमचे गोंयचे जे भावीक जे लोक आसा, गवळादेवीक जे मानपी लोक आसा, हे लोक जेन्ना येता तेन्ना वरांची वरां थंय लायनीक रावचें पडटा आनी जो आमचो गोंयचो पार्ट आसा तेच जाग्यार लायनी करता। जेन्ना कर्नाटक बाउंड्री जेन्ना आमी क्रॉस करतात तेन्ना खंय तरी पळोवपाक गेल्यार जो रोड आसा हो ओपन उरता आनी थंय खंयच ब्लॉक जायना। सो हांव सरकारा कडेन इतलीच मागणी करता, तशेंच सांगेचे आमचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय ह्याच मतदारसंघा भितर हो जो पार्ट आसा जुना बीन आसा तो ह्याच हितू भितर येता। खंय तरी इनिशिएटीव घेवन जे फॉरेस्ट एरिया जे लागता थंय रस्तो करपाक मेळना जाल्यार सुद्दां थोडोसो 1-2 मिटर तरी रस्तो जो आसा हो सायडीन वाडोवचो, जेणे करून ब्लॉक जावचे ना आनी जितले आमचे हजारांनी लोक जे आसा ह्या गोंया भितरल्यान गवळादेवी जात्रेक येता तांकां येवपा वचपा बऱ्याक पडटलें। सो मातशें सरकारान हेजेर लक्ष घालचें आनी बेगीन हेजेर तोडगो काडचो। येस, आयज गवळादेवीची फेमस जात्रा जी आसा ही जात्रा आशिल्ली आनी ते जात्रे निमतान आमी आयज वर्साक जी एक जात्रा जाता त्या खातीर आमी सहकुटुंब सगळे हांगसर जात्रे येयल्ले। खंत दिसता की जेन्ना आमी हे जात्रेक पावले तेन्ना मातसो आमी 1:30 सुमार आमी सांग्यार बसलेले, ते आयज आमी हांगसर 5:30 जाले, आमकां 5 ते 5:30 हेजे भितर आमी पावले। आनी इतलो लेट कित्याक जालो मेन म्हणल्यार ट्रॅफिक जो रोड जो आसा हो रोड सांगे ते जुना हो आमकां क्रॉस करपाक फकत 7 किलोमिटर आसतलो तो आमकां रोड क्रॉस करपाक 2.5 वर लागले। इतलो 7 किलोमिटर डिस्टन्स सांगे ते जुना। तशेंच सांगेच्यान गवळादेवी जर धरलें जाल्यार सुमारे 25 किलोमिटर जाता आनी हेच आमकां डिस्टन्स आसा इतली त्रास पडले की आमी कशें करपाचेंच काडटा, पूण जाणटे लोक आसता, भुरगीं आसता, ही कशी करतलीं। आयज जे रोड आसा हो रोड खंय तरी वायडनींग मातसो रोड सारको जावपा जाय। हो गव्हर्मेंट कितें म्हणटा की फॉरेस्ट म्हणून गव्हर्मेंट निमित काडटा आनी तो रोड असोच उरता, पूण सांगपाचें म्हणल्यार हेच रोडान हे जात्रेक म्हाका दिसता गोंयांच्यान 20 ते 30 हजार लोक ह्या रोडाच्यान ट्रॅव्हलिंग करता आनी हो रोडाचो रोड जो आसा, रोडाचो भाग जो आसा हो इतलो बारीक आसा की 2 गाडी ज्यो आसा ह्यो ह्या रोडाच्यान सुटना। त्या खातीर सरकारान खंय तरी हितून लक्ष घालपा जाय। आमी आयज पळयलें की सांग्या वयले आमदार तशेंच मंत्री सुभाष फळदेसाय हे सुद्दां हेच रोडान येयल्ले आनी ते सुद्दां खंय तरी ब्लॉक पडलेले, कितलेंच्यांक ब्लॉक पडले आनी ते सुद्दां लेट पावले। तेणी सुद्दां हो अनुभव घेतले कडेन आसा। सीएम जो आसा म्हाका हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता की सीएमान मुद्दम हांगसर गवळादेवी जात्रा जी आसा तुमी हांगसर येवचे आनी हो रोड जो आसा लोकांक कशी त्रास पडटा, कित्याक हे आयज एकूच दीस न्हू वर्सां होच त्रास जाता। त्या खातीर गव्हर्मेंटान आमची गोवा गव्हर्मेंटाची बॉर्डर जी आसा ती सीमा जी आसा तेंची भितर जी एरिया जी आसा कितलीशी रस्तो जो आसा तो कट करपाक मेळटा। म्हणल्यार कितें आसा झाड सुद्दां ओडपाक गरज ना, तितलो जागो कट करपाक मेळटा आनी झाड जर ओडयली रस्तो जो आसा रस्तो खरोच गरजेचो। ही वार्षिक जात्रा जी आसा हे जात्रेक 60-70 हजार लोक येता एक दिसाक आनी हो रस्तो जो आसा लोकांची संख्या जर पळयता जाल्यार रस्तो जो आसा हो खंय तरी वाडोवपाची गरज आसा। म्हाका दिसता सरकारान खंय तरी हितून लक्ष घालपाक जाय, सीएमान लक्ष घालपाक जाय मुद्दम जावन, कित्याक हो गवळादेवी म्हणटा ती हांगसरली न्हू जाल्यार ही गोवा, कर्नाटका, महाराष्ट्रा आनी उरले सगळी स्टेट जी आसा हे सगळे स्टेटीचे लोक हांगसर येता आनी त्या खातीर रस्तो जो आसा मातसो वाडोवचो इतलें हांव सरकारा कडेन विनंती करता। तशेंच झाडां जी आसा झाडां जर आमी पळयता की आमी गोंया पळयता की झाडां जी आसा कितलींची कत्तल करता, कितलीं झाडां मारता। जर रस्तो जर बरो जातलो आनी लोकांक जर त्रास जावपाना हेका लागून जर थोडी झाडां जर मारपा पडटा जाल्यार ही मारची आनी तशेंच रस्तो जो जाग्यार वाडोवपाक मेळटा त्या जाग्यार रस्तो वाडोवचो अशें हांव तांकां रिक्वेस्ट करता आनी अशें करता की फुडल्या वर्सा तरी हो रस्तो जो आसा बरे तरेन जातलो आनी लोकांची हांगसर बरे तरेन सोय जावन लोक बरे भशेन हे देवाच्या दर्शनाक पावतले।